3 महिन्यासावन जुवारीन थांबयला साऱ्याची निर्मिती करपाचे काम। व्यवस्थापन म्हणटा आर्थिक समस्येक लागून करचे पडले काम बंद। जाल्यार कामगार संघटना म्हणटा कामगाराच्या तोंडाक पानां पुसपाची चलयल्या नाटकां। साळगावचो कोयर लागला पेटपाक। पणजी महापालिकेन दर्यादेग वाठारांतले सिवेज ट्रक लायले परतून। मायकल आनी जयेशान कोयरावेल्यान राजकारण करप दिवचे सोडून लोकांनी केल्या मागणी। 99% MBA पदवीधार आणि 18% अभियांत्रिक पदवीधार आसात सद्याक बेकार। अभियांत्रिकी क्षेत्रातल्या विद्यार्थ्यांची रुची जायत चल्ल्या उणी। दक्षिण पश्चिम पावस घेवंक लागला देशांतल्यान काडटो पांय। गोंयाक निरोप दिताना दाखयलो हिसको। जोगूल पडून एके बायलेक आयले मरण। येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। 45 वर्सां पूर्ण आशिल्ल्या जुवारी ॲग्रो फाटले 3 म्हयने जाले आपले उत्पादन कित्याक बंद दवरलां? देशांतले अर्थीक मंदीक लागून, महाराष्ट्रांतलो दुकळ, कांय कंपनीच्या गैरव्यवस्थापनाक लागून वेगवेगळे दावे जायत आयल्यात। पूण ह्या बोवाळांत 2000 कामगारांच्या हातांतल्यान काम वचपाची शक्यताय तयार जाल्या। अर्थीक लुकसाणीक लागून युरिया, NPK आनी DAPचे उत्पादन थांबयल्याचें जुवारी ॲग्रोचे वेवस्थापन सांगता। तशेंच अनुदान मेळपाक कळाव लागिल्ल्यान बँकांनी जुवारी ॲग्रोक डिरेट केला अशें तांचें म्हणणें। तांकां आपोवन ह्या विशयाचेर तांचे कडेन उलोवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिला। पळयात। Last year was a particularly very bad year for us with the high raw material prices and dollar value went up very high from 63 to 74. And to compound the problem, this year the subsidy, what we normally receive in April, was received much later. And because the subsidy was not forthcoming from the government, we could not pay the banks in time, and which led to derating of the company. Our market is mainly in Maharashtra, and Maharashtra area had one of the worst droughts, and our sales got very badly affected. Yeah, we are already working with the banks, and some subsidy has come now, and we are paying the banks, and we are working with many banks, and very shortly we are going to restart. जुवारीचे कितें तरी म्हाका दिसता तेजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तेजे ग्रँट्स येवपाचे आसले ते उरले ते हांव फायनान्स मिनिस्टर कडेन फॉलोअप करता। हांवेंय नोट बरयला, बट बाकीचो तेंचो विशय एक्झॅक्टली कित्याक तेणी बंद दवरलें म्हाका खबर ना। हांव ताका एकदां आफोन हाडटा आनी पळयता तेंच्या कडेन। पूण कामगार संघटनाचे वेगळेच म्हणणें। ते म्हणटात जुवारी ॲग्रोचे वेवस्थापनान फायदो जाल्ल्याचे दाखोवचे बदला कंपनी लुकसाणीत गेल्याचे दाखयला। तेच बरोबर मोदी सरकाराच्या शेतकार विरोधी येवजणाकूय ताणें दोश दिला। ह्या जुवारी काही कारणा खातीर जे फंड्स डायवर्ट केले, दुसरी फॅक्टरी घेवप आनी काही इन्वेस्ट केले, ते फंड्स तांचे कमी जाले। त्यो फॅक्टरी तेंच्यो लॉसान गेल्यो। BJP सरकारान सबसिडी दिताले ते डायरेक्ट फार्मरांक डायवर्ट केल्ले आसा। जुवारीची परिस्थिती अशी पावल्या की तांकां एकदां आपले फॉस्फरीक एसीड जे घेता ते घेवपाक पयशे नासता। तांकां जर विचारीत बाबा हें कित्या खातीर जालां, ते म्हणटा कॅश क्रंच। कितल्योश्यो नव्यो कंपनी 8-9 कंपन्यो जुवारीन तयार केल्यो। आतां प्रश्न येता, मँगलोर फर्टिलायझराचो तुमी घेतलो हातींत, तुमी व्हडले व्हडले प्लांटेशन्स घेतले, ते खंयच्या पयशांनी घेतले? जुवारीन घेतले। सीड्स म्हणून कंपनी चालू केली, मागीर तुजे जुवारी सिमेंट म्हणून चालू केली, ती कोणाच्या पयशांनी चालू केली? मँगलोर फर्टिलायझर इतले सगळे प्रॉब्लेम आसतनाय कॅश क्रंच नासतना कॅश रिच जाल्यार जुवारी जी आवय सगळ्या कंपनीची कित्याक लुकसाणांत आनी कित्याक अशी भुकेन आहा? आयज जर बारीक पळयत तांकां हांगा इन्वेस्टमेंट करपाचेंय विचार ना। तांकां ही पळय कंपनी ज्या जाग्यार बांदलेली आहा, दे लूक अपॉन इट एज अ रियल एस्टेट ॲसेट। मॅनेजमेंट मिसमॅनेजमेंट, त्याच बरोबर पार्टली इट इज अँड गव्हर्मेंट अँटी फार्मर अँड अँटी फर्टिलायझर पॉलिसीज। ह्यो सरकार मेला। वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब। कोयराच्या प्रश्ना वयल्यान आतां वॉर सुरू जालां।
साळगांवच्या कोयर प्रकल्प प्लांटात पणजेच्यान हाडिल्लो कोयर आडयल्ल्यान बुधवारा पणजे महापालिकेन टोका सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटार सिवेज उडोवपाक आयिल्ले 22 ट्रक आडयले. हे ट्रक उत्तर गोंय दर्या देगावयल्यान सिवरेज उडोवपाक आयिल्ले. हाचे आदीं सोनसडा वयल्या कोयर प्रस्नान पेट घेतिल्लो. आतां साळगांवच्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाच्या विस्तारीकरणा वयल्यान वॉर सुरू जाला. पणजेचे ट्रक आडयल्या उपरांत वादाक सुरवात जाल्या. तुम्ही जोपर्यंत आमकां रिटर्न एश्युरन्स दिना की आमी तुमचो डेली 2 ट्रक आमचे आनी तालिगांवचो एक ट्रक घेतले तोपर्यंत तुमचे टँकर आमी अलाव करपाचे ना. हांव मागतां बाब मायकल लोबो कडेन, ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, जयेश बाब साळगांवकारा कडेन की तुम्ही जर अशें जर आमचे जर ट्रक स्टॉप करतले जाल्यार आमी उगी रावपाचे ना. आमी एक्शन तुमकां आमी सुरू केल्ली आसा. तुमकां दिसता की हें आमचे पणजेन आमी उगी रावपाचे, आमचे तुमचे सहन करपाची ही सहनशक्ती आमची सोंपलेली आसा. आमचे कडेन आनी पाशियेंस ना. आमी ऑलरेडी तुमचे दनपारच्यान आमी परत धाडल्या टँकर. दनपारा 22 धाडलेले, मागीर स टँकर आतां परत धाडले. टोटल आतां आमी 28 टँकर परत धाडल्या. मेसेज केल्या आसतली म्हणून आनीक तेंचे टँकर परत येवना. फाटल्या 2 दिसांनी कितें कितें घडलें हाचेर पणजेच्या महापौरान उजवाड घालो. पळयात. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर मायकल लोबो, आमचो ऑनरेबल MLA बाबुशाह हांगा मिटींग जाली आनी मिटिंगेन मायकल लोबो एग्री जालो की जोपर्यंत आमचे परमनंट सोल्युशन जायना तोपर्यंत आमी तुमचे अलाव करतले म्हणून. पूण सडनली पयर जय साळगांवकारान थंयच्या लोकांक घेवन ते आमचे ट्रक हाडयले. काल तेंच्या हेज्या प्रमाणे आमी काल परत ट्रक धाडले. परत ट्रकाक कालूय हें करूं ना, आजूय हें करूं ना, दोनी आमचे तालिगांवचो आनी आमचो. पूण प्रश्न असो येता की जे पणजे आमची जी कॅपिटल सिटी, ही कॅपिटल सिटीन ट्युरिस्ट येता हजारांनी. आख्खे गोंयचे लोक कामाक येता. आख्खे गोंय कामाक जे येता ते लोक हॉटेलांत जेवपाक वता. जेन्ना सालिगांवचे तितून आसतले, कलांगूटचे लोक आसतले आनी जे हॉटेलांत जेवता काय गोंयकार आमचे पणजेचे काय लोक सदांच हॉटेलांत जेवपाक वचचे ना. ही गार्बेज जी ट्रीट जाता, वेट गार्बेज ट्रीट जाता, ही सगळ्या लोकांची म्हणून येता. आमी पणजेकारांची तशी न्ही, सगळ्या लोकांचीच गार्बेज पणजेन ट्रीट जाता. तेन्ना हेंच्या दोगांच्या झगड्या भितर हें आमकां तुमी त्रासान घालनाका. कॅसिनो वयलो कोयर साळगांवच्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पात उडोवपाक दितात पूण लोकांक दिनात. हाचे कडेनय महापौरान बोट दाखयलें. हांव काल ताका फोन लायलो मायकल बाबाक. हांवें फोन केल्लो काल, तेजो रिंग जालो पूण मागीर म्हाका दिसता तो खंय तरी फंक्शनाक आसलो जावं कितें आसलो, तेजो मागीर आउट ऑफ कवरेज मेळटालो. सकाळीं ताका ट्राय करतालो, तेजो फोन आउट ऑफ कवरेज मेळटालो. पूण डॉमिनिकाक रिंग जातालो. हो डॉमिनिक जे खंयचे ते तुका सांगला त्या प्रमाणे कॅसिनोचे हांगा तेन्ना हांगा एक मिटींग जाल्ली, कॅसिनो प्लान घालून दिवचो म्हणून तेंच्या खातीर सेपरेट हांगा टोकार. त्या मिटिंगेक हो सामको फुडें आसलो सारको. आनी आतां जर आमचेर प्रसंग आयला तेन्ना हो आतां फोन उबारना आमचो. असल्या ऑफिसरांक हांव म्हणटा हांकां इन्चार्ज करच्या परस हांकां काडून उडोवपाचें. हांकां लोकांचें पडलें ना. हांकां फक्त कॅसिनोवाल्यांचे तसल्यांचेच तेंची सगळी सेटिंगां करपाक बसल्या ते आनी कांय ना. पोल्युशन बोर्डार आसलो तो. आतां थंय इन्चार्ज तो पळयता, डॉमिनिक तोच पळयता. तो ठरयता खंयचे ट्रक येवपाचे खंय ना ते तो ठरयता अशें दिसता म्हाका. कॅसिनोचे कितके ट्रक आसा ते खबर ना पूण कॅसिनोची गार्बेज थंयच ट्रीट जाता. हांव म्हणटा तुमी कॅसिनोची गार्बेज ट्रीट ती तुमी हाडया न्ही. अशें आसले तरी साळगांवच्या आंदोलनाक वेगळें मोडून लाभला. साळगांवच्या कोयर प्रक्रिया प्लांटाच्या विस्तारीकरणा वयल्यान भाजपाचो मंत्री मायकल लोबो आनी गोवा फॉरवर्डाचो आमदार जयेश साळगांवकार राजकारण खेळटात अशें प्युअर सिटीजन फोरमाचें म्हणणें. खरेपणी मंत्रिमंडळान फेब्रुवारींतच ह्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्ली. जयेश साळगांवकार त्या वेळार मंत्रिमंडळांत आसलो. ताणें त्या वेळार प्रकल्पाच्या विस्ताराक विरोधय करूंक नासलो. तेन्नाचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान गोवा कोयर वेवस्थापन महामंडळाक ह्या प्लांटाच्या विस्तारीकरणा खातीर 82.15 कोटीची मंजुरी दिल्ली. जो सालिगांवचो आमदार श्री जयेश साळगांवकार हो जो पळय सालिगांव मिटिंगेक बोब मारता की आपणाक कांयच खबर ना, हे सगळें मायकल करता. मायकलान येवन लोकांक सांगूंक जाय आसलें की हे करचें पयलू. अरे 18 फेब्रुवारी 2019 मंत्री कोण आसलो, कॅबिनेट मिनिस्टर कोण आसलो, हो आसलो. आनी हेच्या टायमार हे 82 करोड 15 लाख सँक्शन जाले. मायकल आनी जयेश हे दोगूय मेळोन आसा. कारण हो प्रश्न करोडांचो. हे कितें हजार न्हू, 1 करोड 82 करोड. तेका आतां घडलां की तेणें जालां कितें, आपणें मिटिंगेक 82 करोड पास केले आनी खावपाक मायकल हेका लागून तो तकलेन सुटला.
जेन्ना गार्बेज प्लांट कॉमेर्स जातालो तेन्ना सावन पिलेन सिटीजन फोरम तेका ओपोज करीत येयल्ले आसा. आयज पासून आमी तेका ओपोज करता. पूण म्हाका एकूच सजमना जे साळुंकाराचें जेन्ना मंत्रीपद तो 2.5 वर्सां हाताळलो तेन्ना तेका मात्तूय वास येवंक ना. 2.5 वर्सां तेणें कॅबिनेट मंत्री जावन जालो. एक दीस तेणें तो वास येता म्हणून काडूंक ना. जेन्ना एका कॅबिनेटांतलो फट मारून भायर घातलो तेन्ना एका ते गार्बेजीचो वास कसो येयलो. एका गार्बेजीचो वास येवंक ना, एका ते 82 करोडांचो वास येयलो. आमी सांगता जे साळुंकारान ही चिटींग करपाचें लोकां कडेन बंद करचें आनी तुजे कडेन जायना हें चलोवपाक तुवें ताबडतोब रिजायन जावचो. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. अभियांत्रिकी क्षेत्रांतल्या विद्यार्थ्यांची रुची उणी जायत चल्ल्या देखून तांकां नोकऱ्यो सारक्यो मेळनात अशें हिंदुस्तान कॉम्प्युटर लिमिटेडचो संस्थापक अजय चौधरी म्हणटा. पुराय देशभर 2.71 दशलक्ष जाग्यां मदले 1.4 दशलक्ष जागे पोरू भरले. 99% MBA पदवीदार आनी 18% अभियांत्रिकी पदवीदार सद्याक बेकार आशिल्ल्याचे ताणें सांगले. तंत्र शिक्षण संचालनालयान ताळगांवच्या कम्युनिटी सभाघरात आयोजित केल्ले कार्यावळीत अजय उलयतालो. रोजगार वाडोवपा बरोबरच 100 परस चड कंपन्यां वांगडा समाजकायेचो करार करपी सेंटराचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी उद्देग मंत्री विश्वजीत राणे हजर आशिल्लो. The data is telling us there are 2.71 million seats for engineering in the country. Seats that got filled last year were 1.4 million. So as it is, the interest from students to go into engineering is reducing. And why is it reducing? Because they don't get jobs. And the total placements for last year were 590,000 only. FICCI and Ernst & Young report states that 99% of MBAs and 18% of engineering graduates in India are unemployable. 37.7% of engineers in India cannot write error-free code as compared to China, where it's just 10.35%. Employability Assessment Organization claims that 95% of engineers in the country were not fit for software development jobs. Why is this? 90% of jobs in India are skill-based, while only 6% of the workforce is skill-trained. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावारिया. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. येरादारी खातें आनी टॅक्सी ड्रायव्हरा खातीर बॅच सक्तीचो करतले. फकत बॅचूच न्हय जाल्यार 15 वर्सांचे डॉमिसियल आनी पुलीस क्लियरन्स प्रमाणपत्रय. टॅक्सी ड्रायव्हरा खातीर बॅचाची गरज ना असो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान दिल्या उपरांत सरकारान हाचेर अधिसुचोवणी काडिल्ली. पयलींची अधिसुचोवणी रद्द करून आतां नव्यान अधिसुचोवणी काडल्या. स्वताचे नेम करून तांची अंमलबजावणी करपाक सर्वोच्च न्यायालयाचो आदेश लागना असो सल्लो ॲडव्होकेट जनरलान दिल्ल्याचे येरादारी मंत्री माविन गुदिनो सांगता. सरकारान जेन्ना गोवा मायल्स ॲप काडिल्लो तेन्ना थळाव्या टॅक्सीकारांनी ताका खर विरोध केल्लो. टॅक्सी चलोवपाक 15 वर्सांचे डॉमिसायल सक्तीचे करपाची मागणी तांणी केल्ली. आज सोन जो टॅक्सी ड्रायव्हर जावपाक सोदतलो तेका बॅच जाय पडटलो. He will have to compulsorily go through the procedure of applying for the badge, which was the practice earlier, along with the police clearance and 15-year domicile. As per the opinion which is given by the learned Advocate General, that Supreme Court judgment, without interfering with that Supreme Court judgment, he said the state is fully within its right. That Supreme Court did not infringe upon the right of the state to put down or lay down certain condition. So accordingly, Rule 4 Motor Vehicles Act, Rule 4(1) to 9, there was no infringement upon these rules, where it was mandated to have a badge and a police clearance. So this, having introduced this thing back, हांव समजता this is one step खरे अर्थान जे आमी म्हणटा
गोंयकारपण राखपाचे पावल हो गोंयकारांचे खातीर हो ही सिस्टम आमी रिइंट्रोड्यूस केला. टॅक्सी चलोवप्यांक तशेंच LMV परवानो आशिल्ल्यांक बॅचाची गरज नाशिल्ल्याचे सर्वोच्च न्यायालयान आपल्या आदेशात म्हणिल्ले आनी उपरांत सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दीत सरकारान हे विशीं अधिसुचोवणी जारी केल्ली. 3 जुलय 2017 आनी रोखडो तो सर्क्युलर मागीर उपरांत इश्यू जालो. कॉन्सिक्वन्स कितें गोंयकारांक की बॅच एक टॅक्सी चलोवप म्हणल्यार एक बॅच जाय पडटलो. बॅच म्हणल्यार एक कंडिशन आसतालें 15 year डोमिसायल आनी पुलीस क्लियरन्स मेळपा जाय आशिल्लें. सो हितून कोण उरताले? लास्टाक गोंयकारूच उरताले 15 year डोमिसायल आनी बॅच म्हणल्यार. आतां अशें जाल्लें आसा ते जजमेंटाचो आदाराचेर लोकांनी मिसइंटरप्रिटेशन करून आमच्या डिपार्टमेंटान तेन्ना कोणूय उठसूट टॅक्सी ड्रायव्हर जालो विदावट एनी बॅच ऑर एनी पुलीस क्लियरन्स. आतां आमी तो सर्क्युलर सुपरसीड करून ऑर विड्रॉ करून दुसरो सर्क्युलर आज इश्यू केला. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकाराक सरकारान मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो, नाजाल्यार जीवरक्षकांच्या बाबींतलो सगळो घोळ सरकाराच्या माथ्यार येतलो अशें काँग्रेस म्हणटा. दृश्टीच्या संपार गेल्ल्या जीवरक्षक एजमा लावपाच्या बाबूच्या वक्तव्याचो तांणी निशेध केलो. दृश्टी कंपनीक दिल्ले कंत्राट स्क्रॅप करून जीवरक्षकांक सरकारी नोकरेंत आस्पावन घेवचें अशें ताणें मागलां. बाबून आमचे कडल्यान पुरावे मागचे सोडून ताचो भाव आनी भावजय केल्ल्या विदेशी दौऱ्याची म्हायती दिवची अशें आव्हान काँग्रेसीची म्हणयारी स्वाती केरकारान दिल्या. मिशन 30% कमिशनाची गजाल बाबूच्या वक्तव्यावेल्यान स्पश्ट जाता अशें स्वाती म्हणटा. पळयात ती कितें म्हणटा ती. आतां आमचो एक डिमांड आसा की हे जे लायफ गार्ड आसा तांकां तशी जॉब सेक्युरिटी ना म्हणून बेगींतल्या बेगीन सरकारान तांकां अंडर गव्हर्मेंट ही कितें कंपनी बी आसा पळय ते सगळे स्क्रॅप करूंक जाय आनी डायरेक्ट तांकां गव्हर्मेंटा अंडर तांकां घेवचें. मिशन 30% कमिशनाचो जो भाग आसा तो हांगांतल्यानूच उक्ताडाक येता. म्हणजे ह्या कंपनीक एडी दिवप हांगा हांचेर अन्याय करप आनी ती पर्संटेज डायरेक्ट मिनिस्टर आनी हे जे कोण मदले आसा तांच्या बोल्सान वता. टुरिजम मिनिस्टराचो भाव डॉक्टर श्रीकांत आजगांवकर जो ESN मडगांव दोतोर आसा, तशीच तागेली आनी भावजय रश्मी राजेन आजगांवकर जी एक्सायज डिपार्टमेंटान काम करता, त्यांचे बरेच फॉरेन टूर जाल्या. आतां ही दोगांय गव्हर्मेंट सर्वंट. आतां ते फॉरेन टूर हांव बाबू आजगांवकराक डायरेक्ट सांगूंक सोदतां की तूं हें प्रूफ पयलीं घेवन यो लोकां मुखार की तेंच्यांनी जो एक्सपेन्स केल्लो आसा तो खंयच्यान केला. आमी जे आमचे कडेन प्रुफां सगळें आमी प्रुफां आमचे कडेन ऑलरेडी आसा. आमी बाय इन्स्टॉलमेंटान सगळीं प्रुफां आमी आतां एका एका इश्यूचेर सगळीं लोकां मुखार हाडटलीं. हांव गोंयचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आतां बाबू आजगांवकारान काल जो स्टेटमेंट केला की CMाक आपणे कन्वे केले आनी एस्मा लावपाचे जे आतां तेंच्यांनी तयारी केल्या ती CMच्या हातूंतल्यान म्हणजे CM ताका फेवरेबल आसा अशें बाबू आजगांवकर स्टेटमेंट करता. हांव CMाक सांगूंक सोदतां बेगींतल्या बेगीन हो जो टुरिजम मिनिस्टर आसा ताका बडतर्फ करात. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. रहिवासी दाखलो तशेंच काम पुराय जाल्ल्याचे प्रमाणपत्र दिवपाचे अधिकार आतां पंचायती कडेन ना, पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन सांगले. आतां ह्यो फायली गट विकास अधिकाऱ्या कडेन दिवपाक जाय. हे सगळें करपा फाटलें कारण कितें तर कोयराचें वेवस्थापन करपाक पंचायती सक्षम ना, तशेंच बिल्डिंगो त्यांच्या कोयराचे वेवस्थेची हाताळणी करता काय ना ते तपासपाक शकनात. राष्ट्रीय हरीत लवादान दिल्ल्या निर्देशा प्रमाणे पंचायत संचालनालयान ह्या विशयी अधिसुचोवणी जारी केल्या. कोयराचो प्रश्न गंभीर जाल्ल्याचे पंचायत मंत्र्यान मान्य केले. तशेंच कितल्याशाच पंचायतींक हो विशय जाग्यार घालपाक अपेस आयल्याचोय तो म्हणटा. गार्बेज हुंय उडयता लोक, पंचायत थोडे बाकी सगळे कामात इंट्रस्ट घेता आनी चड करून हांवें पळयलां सगळ्यो पंचायत न्ही थोड्यो पंचायत ओन्ली लायसन्स इश्यू करपा जाय, ऑक्युपन्सी इश्यू करपा जाय, व्हडल्यो बिल्डिंगो येता तिंगा रोखडी तांकां परमिशन दिवपाचें. सो हें ना जावपा खातीर गार्बेज सारकें हँडल करपाचे खातीर जे पंचायत गार्बेज सारकें हँडल करना, जे हे व्हडले प्रोजेक्ट येता तिंगा गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम सारकी ना, आमी परवानगी दिवपाना तांकां पंचायती कडेन सावन ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवपाक
हो कंप्लीशन सर्टिफिकेट दिवपाक आमी परवानगी दिवपा ना. Compulsorily the BDOs will have to monitor which panchayat, which project more than 4 flats comes up, they have to put it up to the BDO. BDO inspection करतले. गरज आसल्यार somebody from Directorate of Panchayats will also come inspect, and if the garbage system is in place, they are handling garbage systematically. म्हणजे segregation at source. They garbage, wet garbage and dry garbage. Segregation at source, and if the ward is clean, if the panchayat area is clean, then these projects can come up in that area. So we are forced to take this particular step. And as and when this garbage management is done scientifically, nobody will face any problem. आमकां एक सर्क्युलर आयिल्लो National Green Tribunal NGT Codeson, that unless you will be held responsible, Department of Panchayat. So instead of taking the onus of responsibility on Department of Panchayat taking the blame, we took this step so that everything comes under control. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गडगड करीत आनी जगलायत पावसान बुधवारा सांजे गोंयभर हजेरी लायली. ह्या पावसान शेतां भाटाचें लुकसाण केलेंच, त्या भायर बारशा वीज पडून एके बायलेक मरणूय आयलें. बारशा वीज पडून जाल्ले दुर्घटनेत 40 वर्साचे पुष्पा वेळीप हे बायलेक जीव वगडावचो पडलो. ही बायल आपल्या पोरसान काम करताली तेन्नाच वीज पडून ही दुर्घटना घडली. जाल्यार आनीक एके बायलेक किरकोळ दुखापत जाली. पावसाच्या परतीचे वाटचालीक सुरवात जाल्ल्यान घोंग्यांनी पावस पडिल्ल्याचे हवामान खात्यान सांगले. अचकीत आयिल्ल्या ह्या पावसान लोक मातशे गोंदळ्ळे. कांय कडेन झाडां हुमटून पडली. जाल्यार राजधानी पणजेन पिपळाचें झाड पडिल्ल्यान 2 गाडयांचें लुकसाण जालें. मजगतीं पावसान आपले परतीचे वाटचालीक सुरवात केल्ल्याचे हवामान खात्यान सांगले. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. आयतारा पणजे येयात. एकवटाचे फेस्त तुमकां येवकार दिवपाचे तयारीत आसा. गोंयच्या डिजेबिलिटी रायट्स संघटनेन 16 वर्सां पुराय केल्ल्याच्या खोशयेन हें फेस्त मनयलें. ह्या फेस्ताचें खाशेलेपण म्हटल्यार विविध क्षमतेच्यो व्यक्ती आपल्या भितरले कलागूण दाखयतल्यो. ह्या फेस्तांत लेस्बियन, गे, बायसेक्शुअल आनी केर अशा वेगवेगळ्या समाज घटकांतल्यो व्यक्तीचो मेळ पळोवपाक मेळटलो. ताका लागून हो एक सर्वसमावेशक महोत्सव थारतलो. पणजी चर्ची कडल्यान ग्रासिया दी वॉर्ता गार्डनात 29 ऑक्टोबराक हें फेस्त जातलें. We are happy to organize this Ekpotache Fest, and we are very grateful to Mauritius for organizing this festival for us and conceptualizing the full entire program and organizing it for us. And in this festival we'll be seeing the various talents and capabilities of persons with disabilities, and I would request each and every one of you to come for this festival and enjoy yourself, see the talents, see the capabilities of persons with disabilities, understand the problems of persons with disabilities with regard to entertainment, education, employment. We have our students like so talented, like getting into various dance, you say, craft, music, and then different activities they carry out. But we never had so much of publicity. But now, because we are grateful to them, like they are giving us this platform, and there are 91 students who are going to be participating in this. And we are transgender, LGBTQ, all sorts of people who are part of society but somehow feel marginalized. They have been requested to come and join this festival. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.